मगळा बाप्पा सर्ग आणि संसाराच्या धनिया बाप्पा रायांच्या राया रत्नांच्या रत्नारा बाप्पा तुवें आमच्या दाखयलेल्या अपार काकुळते बसो बाप्पा तुका आमी काळजांत हांव तुका अर्गां दिता वय बाप्पा तूं सोर पदवेदार देव तूं जावन आसाय देवांचो देव धन्याचो धनी तूं जावन आसाय बाप्पा अस्तित्वान नातलेल्या अस्तित्वाक आडचो देव तूं जावन आसाय मेल्ल्यांक जिवंत उठोवचो देव तूं जावन आसाय वडवीक वैभव पदवी प्रताप राजवडकी बाप्पा सगळी तुजी जावन आसा मोगान तूं भरलाय कुरपेन तूं भरलाय दयेन तूं भरलाय काकुळतीन तूं भरलाय त्या पासून तूं हांव तुका अर्गां दिता बाप्पा बाप्पा तुका आमी पळोवंक ना तुका आमी देखूंक ना पूण तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर आजुनी तूं आमच्या लागीं उलोवनूच आसाय बाप्पा त्या पासून हांव तुका अर्गां दिता वय बाप्पा प्रत्येक अर्गां दिता आयचो नवो दीस बगे दीस पळोवचे बाग आमकां सगळ्यांक कितें फावो केलें आमच्या वाटेर आमकां रक्षा खातीर सुरक्षीत तरान बरी भद्रते तुवें आमकां दिवन आमच्या मुखल्यान दुतांक तुवें धण्ण सगळ्यांक आमकां सुरक्षीत तरान तुवें आमकां हांगा आपूण हाडिल्ल्या खातीर बाप्पा तुका आमी काळजांत हांव तुका अर्गां दिता बाप्पा वय बाप्पा आमी सगळीं तुजीं भुरगीं ह्या वेळा तुजें उतार आयकूंक वो सगळो दीस तुज्या पांया तळा बसून आमी आयल्या कित्याक सगळें तुज्या उतरांत तसो आटापोवन आसा बाप्पा सगळें तुज्या उतरांत तसो आटापोवन आसा कित्याक तुजें उतार तितलें परिशुद्ध जावन आसा तितलें नितळ तें जावन आसा तें सत जावन आसा बाप्पा तेंचो उतार आमकां जिवीत दिता देखून ह्या वेळा तेंचो उतार आमी आयकूंक येता आसतना बाप्पा हांगा असलें हर एकल्याचें मन आनी काळीज तेच तुज्या उतरां थंय ओड कसलें सकत वायट सकत आमकां दुशेनाचें आमचें तें असलें आळसाय न्हीद जेम हें सगळें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान जें कितें सैतानाक संबंद जालें तें सगळें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ताची खामां हुमटून काड नाश करून उडय बाप्पा आनी सगळें वय आनी हें तुजें उतार खालतेपणान बसून आयकूंक तेच तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन तूं हांगा असल्या हर एकल्याक आमकां तूं बरो बाप्पा तेच बरी म्हाकाय उलोवंक तूं धैर्य दी बाप्पा जें कितें हांवें उलयचें ह्या पवित्र पुस्तकांत आसा तें मात्र उसरूंक म्हजें तोंड म्हजें वोंट म्हजी जीब तूं उगड आनी ह्याच उतरां म्हाका तुका महिमा जावं म्हूण तुज्या लागीं मागता बाप्पा हें मागणें करता बाप्पा तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 कशें आसा तुमी सगळीं देवाच्या दयेन जेजूच्या कृपेन आमी सगळीं बरीं आसा मोगाच्यान भायर बरो पावस येता वय गे न्ही बरो पावस येता जाल्यार त्या पावस आसले रे तो पावस पण लेखी नासतना आमी धांवून आयल्या थान काणगेवन आयल्या भूक काणगेवन आयल्या आमकां भूक लागल्या गे ना लागल्या गे तर जेवंक या आतां न्ही केदाळा खंयची भूक आमकां गरजेची आत्मीक भूक आमकां गरजेची मागीर दनपार आमकां कुडीची भूक कुडीचें खाणी आमकां आसा मोगाच्यान आमकां पूण ददोशी आमकां खंयचें जाय आत्म्याचें खाण आमकां ददोशी जाय मोगाच्यान पळया देवाचें उतार सांगता सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतलो हर एकलो तारान जोडटलो कितें जोडटलो पळया सर्वेस्पराचें नांव कोण उलो मारता तो हर एकलो तारान जोडटलो म्हणटा आतां पळया ह्या सर्वेस्पराचें नांव हांवें आनी तुवें उलो मारी जाय जाल्यार आमी त्या सर्वेस्पराक सत मानचें घेनाका सत मानतलो मात्र न्ही त्या नांवाक उलो मारूंक शकता सत मानिनातलो उलो मारूंक शकता गे आमी सत मानल्यार मात्र मोगाच्यान तें नांव हांव आनी तूं उलो मारूंक शकता मोगाच्यान आतां सत मानिचें जाल्यार आमी ताचे विशयान आयका जाय गे नाका आयका नाटल्यार आमी सत मारूंक जाता गे आयका नाटल्यार आमकां सत मारूंक जायना जें कितें आमी सत मानिचें आसा पळय तें ताचे विशयान आयकल्यार मात्र आमी सत मानूंक जाता ताचे विशयान तुवें आयकूंकच ना जाल्यार तुका सत मानूंक जाता सत मानूंक जायना मोगाच्यान आतां आयकाचें जाल्यार ताचे विशयान कोणी परगट करी जाय गे नाका परगट केल्यार मात्र न्ही ताचे विशयान आमकां आयकूंक जाता गे ना नाजाल्यार आमी कशें आयकता आमकां आयकूंक जायना आतां परगट करी जाय जाल्यार परगट करच्याक कोणी म्हणी धाडी जाय गे नाका कोणाक धाडी जाय परगट करतल्याक धाडी जाय कोणाक ताचे उतार परगट करतल्या खाली देवाचे कोण क्रिस्त परगट करता कित्याक म्हळ्यार परगट करी जाय परगट करी जाल्यार कोणाक ताणें येवन परगट करी जाय क्रिस्ताक ताणें परगट करी जे मोगाच्यान आजकाल परगट करतले जायते आसात मोगाच्यान पूण क्रिस्ताक परगट करतले बारीस उणें प्रत्येक तरान आमच्या क्रिस्तांव धर्मान पळोवंक गेल्यार न्ही उस्तिऱ्या सर्मांनी क्रिस्ताकच मुखार दवरतात न्ही आमी पळोवंक गेल्यार क्रिस्ताक कशें मुखार दवरतात पूण आमच्या क्रिस्तांव धर्मांत पळोवंक गेल्यार क्रिस्ताक परगट करतले भोव उणेंच म्हण वय गे न्ही वय मोगाच्यान पूण आमी बागी ह्या आमच्या माय गांवांत आमच्या माय भाशेंत देवाचें उतार जिवें जिवें सत सत आमकां परगट करूंक हें भाग आमकां हांगा मेळ्ळा गे ना हांगा आमकां मेळ्ळा लाभला मोगाचें न्हू वय निजायकी आमचें हें भाग
जावन आसा मोगाचें कित्याक आज क्रिस्ताक परगट जायचें मोगाचें क्रिस्त परगट जायचें क्रिस्ताचें नांव परगट जायचें आनी सोम्याक परगट जायचें जेजूचें नांव आज परगट जायचें मोगाचें देखूनच वडील भावांनी सांगलें न्ही आज आमी कोण जावन आसा उजवाड मोगाचें आमी कोण संवसाराचो उजवाड हांव आनी तूं देवाचें उतर सांगता हांव आनी तूं संवसाराचो उजवाड जावन आसा देखून आमी हर एकल्यांनी हांगा असल्या मात हांव देवाचें उतर परगट करता न्ही मोगाचें आमी हर एकल्यांनी कित्याक देवान आमकां विसरून काडला गे ना देवान आमकां विसरून काडला आमी विसरून काडलेली परजा देखून म्हज्या घरा पाद्राब पेजमेताक आयिल्लो पाद्राब मस्त उलोवंक लागलो देखून तो एक उतारी म्हणालो आमी कोण आमकां विसरून काडला म्हणालो पाद्राब देखून हांवें पाद्राबाक सांगलें फादर आमकां विसरून काडूं नांगे फादर म्हण विचारलें आमकां विसरून काडूं नांगी म्हूण हांवें सवाल विचारलें पाद्राबाची जाप ना म्हाका आनी तुका आमकां हर एकल्याक विसरून काडला गे ना विसरून काडला मोगाचें एक रायाळ याज्ञीक जल्म दिला त्या कोणें आमकां हें भाग फावो केला ताच्या पुता जेजू क्रिस्तान कुर्सार मोरून रगत वारून मोगाचें आमचें एक रायाळ याजक वर्ग ताणें आमकां केला गे ना एक याज्ञी कुळी जावन आमकां देवा मुखार ताणें आमकां योग्यता रावचें योग्यता ताणें फावो केला गे ना कोणें जेजू क्रिस्तान मोगाचें ह्या क्रिस्ताक परगट जायचें क्रिस्ताक परगट जाल्यार सोम्याक परगट जाल्यार ही सुवार्ता परगट जाल्यार मात्र मोगाचें आमकां जिवीत वय गे न्ही म्हळ्यार क्रिस्त म्हळ्यारच जिवीत मोगाचें देखून ह्या क्रिस्ताक आज आमी परगट हांवें आनी तुवें आमी हर एकल्यानी कितें करूंक आसा परगट करूंक आसा मोगाचें परगट करचें आमच्या करण्यांनी न्ही क्रिस्त क्रिस्त म्हण बोमारलें जाता गे ना आमच्या करण्यांनी मोगाचें आमी हेरांक उजवाड जावन आमच्या मुखांत्र हांवें आनी तुवें आमी क्रिस्ताक परगट करूंक आसा मोगाचें कित्याक हो सगळो पवित्र पुस्तक कोणाक साक्ष दिता जेजू क्रिस्ताक मोगाचें हो सगळो पवित्र पुस्तक जेजू क्रिस्ताक साक्ष दिता वय गे न्ही वय मैजे तावन धरलें निमाणें उगडपणां तावन मोगाचें सगळ्या पवित्र पुस्तकाचो हिरोच कोण जेजू जावन आसा मोगाचें सगळो हिरो जेजू तोच आमचो मेस्त्री तोच आमचो रायांचो राय तोच आमचो सोडवंदार तोच आमचो सर्वस्व तोच जावन आसा मोगाचें ताच्या मुखांत्रच देवान सगळें रचलां केलां मोगाचें देखून ह्या क्रिस्ताक आज परगट करूंक आसा देखून आज आमी क्रिस्ताक परगट करया कितें करया क्रिस्ताक परगट करया म्हळ्यार आमच्या ल्हान ल्हानशा करण्यांनी मोगाचें ल्हान ल्हानशा करण्यांनी आमी क्रिस्ताक मुखार दवरिजे न्ही कोणीय तो जावन दी अन्य जातीचो जावन दी अन्य धर्माचो जावन दी या याजक जावन दी बिस्प जावन दी कोणाय तो जावन दी आमी कोणा मुखार दवरून उलोवंक आसा जेजू क्रिस्ताक आमी मुखार दवरून उलोवंक आसा मोगाचें देखून आज तेंच आज आमी जाणा जावया देवाचें उतर क्रिस्ताक परगट करा क्रिस्त परगट करा पळय देवाचें उतर आज आमकां कितें सांगता पळया आमी वाचया रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 10 ओळ 13 तावन 17 पर्यंत आमी वाचया रोमन चॅप्टर 10 वर्स 13 to 17 पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतलो हर एकलो तारान जोडतलो पळया हांगा कितें सांगता देवाचें उतर सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतलो हर एकलो कितें करतलो काय तो तारान जोडतलो पूण ताका सत मानूंक नातलेले ताका उलो मारतले कशें पळय ताका सत मानूंक नातलेले उलो मारूंक जाता गे ना ताका सत मानून नातल्यानी उलो मारचें कशें आनी ताच्या विशयान तांणी आयकलेंच ना जाल्यार ताका ते सत मानतले कशें पळय ताच्या विशयान आयकूंकच ना सत मानूंक जाता गे ना ताच्या विशयान आयकलेंच ना जाल्यार ताच्या तांणी सत मानचें कशें आनी प्रसार करतलो ना जाल्यार ते आयकतले कशें पळय प्रचार करतलो वा प्रसार करतलो ना जाल्यार ते आयकतले जाल्यार कशें म्हणटा देवाचें उतर वही मोगाचें पळया प्रसार करतलो वा प्रचार करतलो ना जाल्यार आयकूंक जायना मोगाचेर कशी आमकां ही सतां कळी जातात कशी आमकां ही कितें कितें म्हणटा आमी उगडापी जातात आमकां सतां न्ही आमी देवाचें उतर आयकूंक आयकता हांगा पाद्रप जावं दी भाऊ जावं दी न्ही आमकां सोडोवन सांगिल्ल्या वेळार न्ही आमकां समजोवन सांगिल्ल्या वेळार न्ही आमकां पयलें म्हाका कळीत नातलें केदळ्या भावा मुखांत पाद्रपा मुखांत ही सतां आमकां सांगिल्ल्या उपरांत दाखलो दिवन जाल्या उपरांत आमकां कळटा गी ना आमकां कळटा मोगाचें देखून आयकतलो प्रसार करतलो ना जाल्यार आमचें प्रचार करूंक ना आमकां समजून घेवंक जायना पळया इथिओपियाचो इजडो न्ही तो कितें करतालो जेरुसलेमाक यात्रेक म्हण तो गेल्लो आनी यात्रेक जावन ते जेरुसलेमाक जावन पाटी तो पयणाक वता आसतना तो कितें वाचता पवित्र पुस्तक वाचता न्ही कोणाचो कवळो वाचता खंयचो पुस्तक वाचता तो
इजायाचो पुस्तक तो वाचता मोगाच्यान आनी तो वाचता आसतना ताका तें समजता गी ना समजना आनी त्या वेळार थंय कोण येता ताका फिलीप येता मोगाच्यान फिलीप ताका भेट दिता फिलीप ताका भेट करता आनी फिलीप येवन ताच्या लागीं विचारता आले तूं कोण वाचताय न्ही तुका कांयपणी समजता गी तुका कांय समजता गे म्हण विचारता ते दाळा पळया फिलीप ताका कोण इजडो ताका कितें जाप दिता पळय आमी तें वाचया धर्मदूताच्या कृत्याक आमी या धर्मदूतांची कृत्यां अध्याय 8 ओळू 20 आनी 7 तावन 30 आनी 1 पर्यंत आमी काडया धर्मदूतांची कृत्यां अध्याय 8 ओळ 20 आनी 7 सावन 30 आनी 1 पर्यंत फिलीप उठून पैन धन वेता आसतना वाटेर ताका एक इथिओपियाकार भेटलो पळय कसो पवित्र आत्मो कसो फिलिपाक उगडापे करता पळय पवित्र आत्मो कोण भेटलो इथिओपियाकार भेटलो तो एक हिजडो पळय तो इजडो इथिओपियाचे कांदे राणेचो मुख्य अधिकारी तो आणि ताच्या अख्ख्या भंडाराचो खजानदार पळय ताच्या अख्ख्या भंडाराचो तो खजानदार जेरुसलेमाक यात्रेक जावन गेल्लो तसलो पळय जेरुसलेमाक यात्रेक पैन करून तो गेल्लो आपल्या गाडयेर बसून इजाया प्रवादाच्या पुस्तक वाचीत आपल्या गांवाक पाटी वेतलो वाचीत तो आपल्या गांवाक पाटी तो वाचता पळय वाचत तो पाटी येतलो पवित्र आत्म्यान फिलिपाक सांगले पळय कोणे सांगले पवित्र आत्म्यान पळय त्या इजड्याक कसली ताण आसली कसली बुक ताका समजून घेवंक जाय पूण तो वाचता पूण ताका समजना वाचता ताका समजना तक्षण कळ्ळें पवित्र आत्म्या पूण देवाक कशें कळटा पळय पवित्र आत्म्या मुखांतर देव कोणाक धाडटा पळय मोगाच्यान तक्षण फिलीप थंय येता लागीं सर आनी गाडये बराबर चल फिलीप धांवन फुडें सरलो पळय फिलीप धांवन फुडें सरलो आनी सरशीन पावतस इथिओपियाकार वाचून आसलेलो ते इजाया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप ताच्या कानान पडले पळय ताच्या वाचप ताच्या कानान पडलें तूं वाचतय ते तुका समजता मू तूं वाचतय तें तुका समजता म्हूण कोण विचारता फिलीप इजड्याक विचारता समजता मू म्हणून फिलिपान ताका सवाल केले कोणे एकल्यान विवर दिवन सांगल्या खरीत म्हाका कशें समजूंचे कोणी एकल्यान विवरण दिवन सांगल्या करीत म्हाका कशें समजोवचें देखून उडोवलें हांवें तेंच सांगलें हांगा पळय पाद्रप जावं दी भाऊ जावं दी कशें आमकां विवरण दितात की ना तें विवरण दिल्ल्या वेळार मात्र आमकां एक दाखलो जावं दी खंयच्याय मुखांतर जावं दी आमकां तें विवरण दिल्ल्या वेळार तें आमकां समजता ना जाल्यार आमी वाचल्यार आमकां समजता की ना मोगाचें जेन्ना आमकां समजना त्या वेळार पवित्र आत्म्याचो आधार आमी मागोवंक आसा कित्याक मागोवंक आसा आमी पवित्र आत्म्याचो जायते पटी म्हाकाय मोगाचें पवित्र पुस्तकां वाचता जायते पटी थोडी सतां म्हाका उगडापी जायना आनी वाचून येताना तें सत म्हाका अन्य कडेन आमकां मेळटा वय हांगा सांगिल्लें हांगा आसा पवित्र आत्मो कळीत करता मोगाचें कित्याक देवाचे उतारी सांगता सोर संदर्भांनी पवित्र आत्म्याचें प्रेरण मागोवंक आमी कितें करचें काय साधन चले जाय प्रयत्न करीचे म्हणटा मोगाचें कित्याक तो पवित्र आमकां शिकयता कित्याक आमकां पळय कितें आमी देवाचें उतर सांगता न्ही सोदा आमी खंय सोदी जाय पवित्र पुस्तकांत तसो मोगाचें जायते पटी जायत्या सवालांक पवित्र पुस्तकांत तसो जापी आसात न्ही पवित्र पुस्तकांत आमकां जापी आसात मोगाचें इल्ले वयर सकयल आमी वाचतना थोड्यो जापी आमकां थंयच मेळटात मोगाचें थंयच आमकां पवित्र आत्मा आमकां दाखोवन दिता हांगाय पळय ताका समजोवंक ना जायते पटी आमकां तशें जाता जायते पटी थोडी आमकां समजना अर्थ जायना थोड्यो पटी हांगा तावन पाद्रप जावं दी आमी सांगता आसतना आमकां भाऊ सांगता आसतना आमकां कळटा की ना आमकां जायतीं सतां आमकां कळ्ळी जाता पळय हांगाय मोगाचें ताका समजोवंक ना देखून फिलीप ताका सांगता जाप दिली त्या अधिकाऱ्यान तितल्यार ताणें फिलिपाक गाडयेर चडोवन आपणाशी बस म्हूण आपयलो तो वाचतलो ती पवित्र पुस्तकाची उतरां ही मारूंक वरच्या बकऱ्या बरी ताका व्हेलो लव कातरतल्याच्या मुखल्यान मौन रावलेले शेळये बरी ताणें आपलें तोंड उगडलें ना ताका हल्क केलो आनी ताका न्हीद करून दितलो कोणच ना जालो ताची जिणी ह्या संवसारान मोठवी केली देखून ताचे संतती विशयान कोण कितें उलोवंक सकत हिजडो फिलिपा लागीं म्हणूंक लागलो सांग म्हाका प्रवादी हे कोणा विशयान म्हणटा आपणाच विशयान की दुसऱ्या कोणा विशयान तितल्या फिलिपान उलोवंक सुरू केलें पवित्र पुस्तकाच्या ह्या उतरांतावन आरंभ करून जेजो विशयांतली सुवार्ता ताणें ताका कळीत केली पळया पवित्र पुस्तकान इसाया प्रवाद्यान थंय सुरू केलें सगळें कोणा विशयांत उलयलो जेजू क्रिस्ता विशयांत तो उलयलो मोगाचें जाली ती वळ
पळया हांगा कितें म्हणटा सगळ्यो कोणा विशयांत उलयलो फिलीप जेजू क्रिस्ता विशयांत मोगाचेनो देखूनच आतां पाटी परतून रोमन्स 10:15 प्रचार करूंक धाडल्या शिवाय कोणीक प्रचार करचें कशें रोमन 10:15 हांव वाच आनी प्रचार करूंक धाडल्या शिवाय कोणे प्रचार करचे कशें प्रचार करूंक धाडल्या शिवाय कोणी प्रचार करूंक जायना पवित्र पुस्तक सांगता हा कितली विचित्र येणे सुवार्थ हाड येतेल्यांचे पळया कितली विचित्र येणे कितें हाड येतेल्यांक सुवार्थ हाड येतेल्यांची म्हणटा देखून इसाया सांगता न्ही पूर्वतार कितें म्हणटा मागीर हांगा पाटी आयजाया चॅप्टर 52:7 काडया आमी आयजाया चॅप्टर 52:7 पळय तें कितें सांगता पूर्वतार कितले सोबीत ती पावलां तुजी पर्वतार कितली सोबीत पावलां ती पळया पर्वतार कितले सोबीत पावलां ती संतोषाचो संदेश हाडून येतेल्या दुताची संतोषाचो कसो संदेश संतोषाचो संदेश हाडून येतेल्या दुतांची तो शांती परगडता तो कितें परगट करता तो शांती परगट करता बरी खबर हाडटा सोडवून बसयता आनी सियोनाक म्हणटा तुजो देव राजवट चलयता तुजो देव कितें करता काय राजवट चलयता पळया कितले सोबीत पावलां संतोषाची खबर हाडटेल्या दुतांची म्हणटा पळया मग आतां पाटी पूण सक्तांनी बरे खबरेक पाळो दिलो ना कित्याक इजायानस सांगले बरी सर्वेस्परा आमी परगटलेले उतर कोणे सत मानला पळया सगळ्यांनी दिलो गी पवित्र पुस्तकाच्या उतराक कोणी पाळो दिलो ना म्हणटा मोगाचें देवाचें उतर देखून इजाया तेंच सांगता पळया आमी आयकलां आमी कितें सांगता पळया तेंच सांगता इजाया चॅप्टर 53:1 ते इजाया कितें सांगता सगळो पवित्र पुस्तक कोणा विशयांत उलयता कोणाक साक्ष दिता म्हणटा पळया इजाया चॅप्टर 53:1 आमी आयकलां ते कोण सतमंदीत सर्वेस्पराचो बावळो कोणाक उगडा पोजला पळया मोगाचें आमी आयकलां ते कोण सतमानीत आनी सर्वेस्पराचो बावळो कोणाक उगडा पोजला कोण वो सर्वेस्पराचो बावळो जेजू जावन आसा मोगाचें वो सर्वेस्पराचो बावळो कितें आपण बावळो म्हणटा कितें येता आमकां एक तरेचें बॉल न्ही बावळो म्हणटाना पळया सगळीं कामां आमी खंयच्या हातान करता उजवो आमी म्हणटाना देवाचें उतर भिये नाका घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव मागीर हांव तुका उजव्या हातांत उखलून धरता म्हणटा सर्वेस्पराचो बावळो कोणी न्ही मोगाचें तोच जावन आसा जेजू क्रिस्त तो जावन आसा मोगाचें देखूनच तो सांगता पळया हांगा इजाया प्रवादी म्हणटा पयलेंच मोगाचें जेजू ह्या संवसाराक येवच्या पयलें 700 वर्सां पयलें 700 वर्सां पयलें पळया हांगा जेजूच्या कश्टा विशयांत जेजूच्या मरणा विशयांत इजाया प्रवादी पयलेंच हांगा वर्णन करता मोगाचें पयलेंच तो वर्णिता ताका कितें सकट सोसूंक मेळटलें कितें सकट ताका लाभतलें म्हणून पयलेंच 700 वर्सां पयलें कोण वर्णन करता इजाया प्रवादी हांगा वर्णन करता मोगाचें तेंच तो ताच्या परजेक तो सांगता ताच्या देवाच्या परजेक तो सांगता जाल्यारय कितें करता ती परजा ताका कान दिना देखूनच पळया सांग पावलो एब्रेवांक बरयल्या पत्रांत सांगता देवान तांकां विशेवाच्या जाग्यार वचूंक दिवना खंय कित्याक तांकां विशेवाच्या जाग्याक देवान तांकां वचूंक दिवना तांणी देवाचें उतार तांणी आयकूंक ना मग देवाचें उतार आयकलें तांणी वय पूण तांणी कितें केलें तें देवाचें उतार तांणी सत मानूंक ना मोगाचें तांच्या बेविश्वासा वरवीं तांच्या अविश्वासापणा वरवीं मोगाचें देवान बसयल्ल्या गांवाक देवान तांकां वचूंक दिवना देखूनच पळया हांगा सांग पावलो एब्रेवांक बरोवन कितें सांगता पळया एब्रेवांक बरयल्या पत्रांत अध्याय 4:2 कितें सांगता हिब्रूज चॅप्टर 4:2 तांणी आयकल्ली तिस देवाची सुवार्ता आमी आयकल्या पळया तांणी सांग पावलो सांगता तांणी आयकल्ली ती सुवार्ता कितें म्हणटा तो ती आमी आयकल्या पूण तांणी आयकल्ले ते उतर तांचे ते निर्फळ जाले पळया तांणी ते कितें आयकल्ले उतर तांचे ते निर्फळ जालें काम करूंक ना कित्याक ते आयकल्ल्यांनी भावार्थान आपणा थंय ते जिरोंक ना पळया भावार्थ तांणी आयकल्ले वरवीं भावार्थान ते आपले तांणी जिरोंक ना मोगाचें तेच बरी मोगाचें जर तर मोगाचें हांव आनी तूं आमी हांगा हें देवाचें उतार तर आयकनो आमी तें कितें करता जिरे नांव जाल्यार भावार्थान तें जिरे नांव जाल्यार मोगाचें तें उतार म्हजें तें आमचें तें काम खंडीत तें करिना मोगाचें उतार आयकता आमी वय
सगळें बसून हांव आनी तूं आमी सगळें उतार आयकता जर तर ते मोगाचें तें उतार आमी भावार्थान तें सत म्हूण मानून घेना ह्या भावार्थान तें आमी जिरेना न्हू मोगाचें खंडीत तें उतार आमचें तें काम करिना कित्याक देवाचे उतारे सांगता भावार्था विणे देवाक मानवंक जायना देवाक सोदतेले आनी देव आसा आनी ताका सोदतेल्यांक तो प्रतिफळ दिता म्हूण तुमी हांवें आमी सत मानूंक आसा मोगाचें देखूनच जर तर म्हाका आनी तुका भावार्थ म्हणलो ना जाल्यार देवाकी आमचें तें कसलेच अजापां विस्मितां अद्भुतां करूंक जायना तूं कित्याक सत मानून तूं सत मानिना देवाचें उतार हांव देवाचें उतार सत मानी जाल्यार खाली आयकता आनी आयकून वेता इतलीं वर्सां हांव देवाचें उतार आयकलो पूण सत मानलें कांय ना जाल्यार आमी कशीं आसा तशींच आमी उरताले तशेंच आमी उरतले मोगाचें आमचें तें बदलावण दिसून येवचें ना आमचें तें परिवर्तन दिसून येवचें ना आमचें तें कसलेंच रुपांतर आमचें तें दिसून येवचें ना कशीं आसा तशींच आमी उरतले मोगाचें इतलीं वर्सां देवाचें उतार आयकलें आतां आमी आयकल्यार पळय कितलीं सतां आमकां उगडापी जाल्यांत घेना पूण आमी तें स्विकार केलां जाल्यार तें सत मानल्यां जाल्यार जायतीं सतां आमकां तीं उगडापी जाल्यांत घेना मोगाचें न्हू जाल्यांत मोगाचें न्हू देखूनच पळया जेजू पळया ह्या संवसाराक आयिल्लो न्ही जेजू ह्या संवसाराक उजवाड जावन आयिल्लो मोगाचें न्हू पूण पळया देवाचें उतार सांगता हर एकल्यांक उजवाड येतलो खरो उजवाड कोण खंय जेजूच जावन आसा मोगाचें न्हू पूण पळया वस्सू संवसार उजवाड न्ही जेजू उदेशी आयिल्लो संवसार जेजूक मानवालो गी ना जेजूक ताणें स्विकार केलें गी ना मोगाचें न्हू जेजूक ताणें स्विकार करूंक ना मोगाचें न्हू जायते ताची कोण ताचो देवाचें उतार ताणें आयकलें वय पूण ताणें स्विकार करूंक ना मोगाचें न्हू देखून पळया आतां जेजू एक फावटी सांगता न्ही जेजू आपल्या शिसांक सांगता पळय जेजूक ताणें स्विकार करूं ना तो मेस्सिया तो मागलो तो तेलायिल्लो तो अभिषेक्त केल्लो म्हणून कोणीय ताका स्विकार करूंक ना एक दीस पळया जेजूच सांगता आपल्या शिसांक सांगता आनी लोकांक ताच्या परजेक तो सांगता आळे म्हजे जो कोण म्हजे उतार आयकता वा म्हजे उतार तो पाळटा तो मरण देखसो ना म्हणटात ते दळा ते कितें म्हणटात आका देंवसार लागला म्हूण म्हणटात पळया मोगाचें न्हू पूण जेजू कितें जाप दिता म्हाका देंवसार लागोंक ना हांव म्हज्या बापाक मान दिता पूण तुमी म्हाका मान दिनात तुमी म्हाका सत मानिनात म्हणटा पळया लोक जेजू कितलें बरें कोण तांकां सांगतालो मोगाचें न्हू हांव मेस्सिया म्हाका सत माना हांव क्रिस्त म्हजें उतार पाळा जाल्यार तो देव म्हणून ताणें इन्कार केलें ताणें सत मानूंक ना मोगाचें न्हू देखून पळया सत मानी नाटलेल्यांक जेजू कितें म्हणटालो पळया जेजू देवाचे उतार परगट करूनच गेलो पूण कोण सत मानिना तांकां जेजू कितें म्हणटालो तुमी म्हाका सत मानिना जाल्यार तुमी म्हजे बकरे न्हय तुमी म्हजे बकरे न्हय म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात म्हजे बकरे म्हाका वळखतात आनी म्हजे बकरे म्हज्या फाटल्यान येतात म्हणटालो मोगाचें न्हू पळया पूण सत मानिनाटल्यांक जेजू तेंच सांगून आसलो पूण आज आमकांच विचारूंक जाय पळया आमी क्रिस्तांव म्हणटा वय पूण क्रिस्ताची खरी वळख आज म्हाका आनी तुका आमकां जाल्या गी नीज जावन जाल्या गी क्रिस्ताची खरी वळख आज आमकां आसा गे आज आमीच मोगाचें न्हू आमकांच हे कितें करूंक आसा वरोवन पळोवंक आसा आमच्या विशयांतच आमची तनकी करूंक आसा क्रिस्ताची खरी वळख जाल्यार क्रिस्तांव म्हणटा वय पूण क्रिस्ताची खरी वळख म्हाका जाल्या गी पूण निजायकी सांगचें जाल्यार पळया मोगाचें न्हू हांगा येवन देवाचे उतार आयकतल्या मोगाचें न्हू जायत्यांक क्रिस्ताची वळख जाल्या प्रत्येक तरण हांगा येवन देवाचे उतार आयकतल्यांक क्रिस्ताची खरी वळख जाल्या म्हूण हांव सांगूंक खुशी व्हरता मोगाचें न्हू कित्याक म्हळ्यार हांगा आमी कोणाक परगट करता क्रिस्ताक खंय परगट करतात थंय क्रिस्ताची वळख जाता की ना खंडीत वळख जाता मोगाचें न्हू खंय सोम्याक परगट करता ते सोम्याची वळख जाता की ना पळया मोगाचें न्हू आमी हांगा कोणा मरयेक परगट करता गी खंयच्याय सांतीनीक मुखार दोन आमी हांगा परगट करता गी ना मोगाचें न्हू कित्याक आमी परगट करिना कित्याक म्हळ्यार मोगाचें न्हू ताणें म्हज्या खातीर तुज्या खातीर आमच्या खातीर रगत वारूंक ना मोगाचें न्हू आमकां जीव दिल्लो आमच्या खातीर म्हज्या खातीर तुज्या खातीर सगळ्या मनशा कोळा खातीर रगत वारयल्लो कोणें त्याच जेजू क्रिस्तान मोगाचें न्हू त्याच क्रिस्तान जेजू क्रिस्तानच रगत वारयला कोणी वारोवना मोगाचें न्हू देखून त्याच क्रिस्ताक आमी हांगा परगट जाता पूण हांगा पळया केदाळा पळयल्यार न्ही सैत्यांक रितीर जावनच आसा वस्ती रितीर जावं दी ह्या हप्त्यान जावचे दोन रितीर जावं दी कोणाक आमी मुखार दवरता हांगा क्रिस्ताक आमी बापाक पुताक मुखार दवरता शिवाय दुसऱ्या कोणाक आमी मुखार दवरता गी ना मोगाचें न्हू देखून तस्सो क्रिस्त सोमितो जावन आसा मोगाचें न्हू न्ही देखून तस्सो क्रिस्ताक आमी परगट करता देखूनच पळया सांग पावलूय तेंच सांगता
कुरिनकारांक बरयल्ल्या पत्रांत कितें सांगता पळया. कुरिनकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र अध्याय 4 ओळ 5 आमी आतां कोणा विशयान परगट करता तो म्हणटा. 2 Corinthians chapter 4 verse 5 कितें सांगता. आमी परगट करता ते आमचेच विशयान न्हय बगर जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी म्हूण आमी परगट करता आनी जेजू खातीर आमी तुमचे सेवक म्हूण सांगीत वेता. पळया परत तितले वळवास पळया आमी परगट करता ते आमचेच विशयान न्हय पळया ते आमचेच विशयांत न्हय बगर जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी म्हूण आमी परगट करता. जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी म्हणून परगट करता. कथा आसा पाद्राबाचे जेजू मोजो स्वामी जेजू मोजो धनी जेजू मोजो स्वामी जेजू मोजो धनी मोजो जेजू मोजो जेजू मोजो जेजू मोजो जेजू मोजो स्वामी मोजो स्वामी मोजो स्वामी मोजो स्वामी. वय मगच्यान देखून हांवें आत्तां सांगिल्लें आमी हांगा कोणाक मुखार दवरता क्रिस्ताक आमी मुखार दवरता बापाक पुताक आमी मुखार दवरता बापा पुता विशयांत जेजू क्रिस्ता विशयांत आमी हांगा परगट करता मोगच्यान देखूनच कित्याक ताणें वाडत वाडत वसा जाय. कोणें वाडयचें स्नान जाता जुवान कितें म्हणलें ताणें वाडत वाडत वसा जाय. हांवें आनी तुवें आमी कितें जाय जाय आमी ल्हान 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 जायचे मोगच्यान आमच्या जेजू क्रिस्ताक व्हडलो करीचे आमी फोकस करीचे कितें करीचे ताका व्हडलो करीचे खंय गेल्यार ताका फैल्लो मान ताका ताच्या मरिफात आमकां सकट लाभला. देखूनच पळया सांग पावलो कितें म्हणटा पळया कोलोस्सेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत तो म्हणटा आमच्या महिमेचो बरोवसो कोण खंय कोणीय न्हय म्हणटा क्रिस्तच जावन आसा म्हणटा. देखून तो म्हणटा पळय यस क्रिस्तान आमकां परगट करता म्हणटा. पळया कोलोस्सेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 1 ओळ 20 आनी 7 20 आनी 8 पर्यंत आमी वाचया. कोलोस्सेकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 1 ओळ 20 आनी 7 20 आनी 8 पर्यंत आमी वाचया. वेळा काळाचे सुरवेर आनी सर वंशवळीत लिपोवन आसलेलो तस्स गूट पळया लिपोवन आसलेलो तस्स गूट तो कसलो गूट म्हणून तो मुखार मागीर सांगता. आतां आपणे विंसून काडलेल्यांक उगडापो करचें काम ताणें म्हाका दिलां. पळया मोगाच्यान हें काम कोणाक दिलां खंय सांग पावलोक दिला लिपोवन आसलेलो वेळ काळ सुरू जावच्या पयलेच वो लिपोवन दवरलेलो गूट मोगाच्यान ते दाडा जेजूनी सांगिल्लें न्ही जेजू एक कडेन सांगता न्ही भागी तुमचे दोळे तुमी कितें ते देखतात. पळया साबार प्रवादी आनी साबार राई आयकूंक आशिल्लें तुमी कितें पळयतात तें पळोवंक आशिल्लें तुमी कितें आयकतात तें आयकूंक आशिल्लें पूण तुमकां तें आयकूंक मेळ्ळें ना पूण तुमकां पळोवंक मेळ्ळें ना. कित्याक हो गूट कित्याक जावन आसलो लिपोवन दवरलो मोगाच्यान प्रवादी मुखांत उलयतालो देव वय पूण तांकां तें भाग मेळूंक ना मोगाच्यान आतां लिपोवन दवरलेलो बूट भायर काडटा वो गूट कोण म्हूण मुखार सांगता तो मुखार हेर जातींच्या लोकां मदें ह्या महिमे बरीत गुटाची संपत्ती केदी वर्ती म्हूण देवान आपलेच कुशेन तांकां कळीत केल्या. ही देवाची खुशी जावन आसा मोगाची देवान खुशी वेल्या आतां हो गूट कळीत करी जाय देखून आपलेच कुशेन देवान कळीत केल्या. होस तो गूट तुमचे थंय आसा तो क्रिस्तस तुमचे महिमेचो बरवसो. वो गूट कोण खंय क्रिस्तस आमच्या महिमेचो बरवसो. देखून आमी मुखार कोणाक परगट करता तो म्हणटा येस क्रिस्ताक आमी परगट करता. क्रिस्त सवे सर मनशांक संपूर्ण कायेच्या पावंडाक वरिशे पळय संपूर्ण कायेच्या पावंडाक वरिशे म्हळ्यार देवा मुखार वरिशे हर एकल्याक पुर्ती जाणवाय दिवन आनी सत्रय सांगून आमी शिकयता. पळया हर एकल्यांक पुर्ती जाणवाय दिवन आनी सत्राय सांगून आमी कितें करता आमी शिकयता म्हणटा मोगाच्यान इस जाणवाय हांगा मेळटा की ना इस जाणवाय हांगा मेळटा मोगाच्यान. पळय ही जाणवाय कोण जेजू मोगाच्यान देवान आमकां जेजू क्रिस्ताक आमची जाणवाय केलो म्हणटा देवाचें उतार. इस जाणवाय दिवन आमी शिकयता देखून देवाचें उतार सांगता देवाचें उतार ही शिकोवन आयका आनी जाणवाय जोडा आनी ही जाणवाय आमकां राखतली ती आमकां सांबाळटली म्हणटा न्ही. मोनिया बुकांत अध्याय 4 आमी वाचता न्ही कित्याक ही जाणवाय आमी जोडूंक आसा. ही जाणवाय आमी आयकता मोगाच्यान आयकता जोडली जाणवाय आमी कितें करूंक आसा आमी आयकूंक आसा. एक दीस म्हाका आनी तुका इस जाणवाय आमकां राखतली म्हणटा ती आमकां सांबाळटली म्हणटा मोगाच्यान देवाचें उतार. देखून परत तिसरो वळवास ह्या क्रिस्ताक आमी
येसू क्रिस्ताक आमी प्रगट करता. क्रिस्त सवे सर मनशांक संपूर्णकायेच्या पावंडाक वरेशे संपूर्ण क्रिस्ता सोवे मोगचनो पळय क्रिस्ता मरिफात सगळें ओडोले हांवें सांगलें कितेंय जाल्यार क्रिस्ता उदेशी क्रिस्ता मुखांतर क्रिस्ता तावनूच हांगाय पळया क्रिस्ता सोवे आमी देवान आज आमकां फावो केला मोगचनो आमी अयोग्य जावन आसल्या देवा मुखार रावूंक हांव आनी तूं पावो न्ही आज देवा मुखार रावची योग्यता आज आमकां कोणें जोडून दिल्या जेजू क्रिस्तान आमकां जोडून दिल्या मोगाचनो पळय आमी निजाय की हांव आनी तूं नितीवंत न्हय मोगाचनो आमी नितीवंत न्ही पूण आज त्या देवान ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान आज आमकां नितीवंत केला मोगाचनो आमी नितीवंत आमी जाल्या पळय मोगाचनो देवान कितें सकड केलां ताच्या पुता मुखार आमकां कांय करूंक ना आमकां कांय वावट काडूंक ना मोगाचनो खाली हांवें आनी तुवें देवाचें उतार सत मारून तें पाळून त्या उतरा प्रकार जियोंक खुशी वेल्यार आमी पुरो दुसऱ्या कांय आमकां कोंडूंक ना हें जिवीत जाय जाल्यार पळया बरे बरे वस्तू आमकां काणगे जाय जाल्यार मोलाच्यो वस्तू काणगे जाल्यार आमी कितें करूंक आसा दुडू नासतना काडूंक जाता आतां चिंत्या दाखल्या की तुका गाडीत जाय 4 व्हिलर गाडी जाय म्हण चिंत्या या कितेंय तूं काणयत शिकतलें तुका कितें जाय दुडू जाय आतां आमकां 2 रुपया 3 रुपयान गाडी मेळटा ना कित्याक आमकां कित्याक ताका मस्त रेट आसा पळय पूण देवाचे मोलादीक दिरवी खंयचीच दुडवान घेवंक देवान तें आमकां दिलां गी धर्मार्थ दिला मोगचनो फुंक्याक ताणें आमकां दिला भांगारा परस मोलादीक देवाचें उतार न्ही भांगार आमी घेयचे जाल्यार आमचें दुडू नाका गे आमच्या हाताक दुडू जाय पूण ताच्या की मोलादीक देवाचें उतार आमकां फुंक्याक दिला गी ना फुंक्याक दिला सत विकतें घेया म्हणटा न्ही जणवाय विकतें घेया पळया मोगचनो ही फुंक्याक सगळें ताणें आमकां दिलां पावंड्याक वरशें हर एकल्या ताणें आमकां जणवाय दिवन सत्राय दिवन आमी तुका शिकयता कित्याक देवाचें उतार आमकां कितें दिता आमकां सत्राय दिता देवाचें उतार आमकां जागृत दिता मोगचनो कित्याक ही सत्राय कित्याक ही जागृतकाय हांवें आनी तुवें जिवीत जोडी जाय म्हणून देवाची आशा देवाची खुशी ती जावन आसा मोगचनो देखून पळया सांग पावलो धर्म त्याच्या कृत्यान तो सांगता घरांनी वचून तो कितें करतालो खंय शिकयतलो म्हणटा देवाचें उतार पळया धर्म त्याच्या कृत्य आमी काडया आदी 20 ओळ 19 to 21 पर्यंत आमी काडया ॲक्ट्स चॅप्टर 20 वर्स 19 to 20 आमी काडया जुदेवांच्या शिंत्रा निमती म्हजेर आयिल्ल्या सर कश्टामध्ये लान्विकायेन आनी दुखा गळून देवाची हांवें सेवा केली पळया मोगचनो ताणें कशी सेवा केली की जुदेवांच्या शिंत्र्या निमती ते जुदेव न्ही कितले शिंत्राळे पळया मोगचनो पावलो देवाचें उतार प्रगट केल्यार तांकां जायनातले मोजून एक तराचो मोसोरू एक तराचो द्वेश ताचेर आसलो कशें पळया पळय जेजूक जुदेव ते मदबरे जावं दी मलगडे जावं दी प्रधान याजक जावं दी शास्त्री जावं दी या थोडे जुदेवच जावं दी पळया मोगचनो हांवें उडोवलें हांवें सांगलें जेजूक ते स्विकार करताले की ना ताका जायनातले एक तर तांती केदळा पळयले ताका लगाड काडचेंत प्लॅन जेजूक न्ही केदळा पळयले केदळा शिरकोवन घालचो ताका इरोजो खंय सांपण पडटा गी म्हूण तेंचो तांचे प्लॅन जावन आसले बरो उद्देश तांचो नातलो बऱ्या मनाभावान तांचे ते तो नातलो मोगचनो हांगाय तेंचो जुदेवांच्या शिंत्र्या निमती मुजेर आयिल्ल्या सर कश्टामध्ये आमकां कळीत आसा सांग पावलो कितले कश्ट काडल्यात म्हण कुरीन घरांक बरयल्या पत्रांत आमकां आमी जायते पटी तें वाचलां न्ही आमकां कळीत इतल्या कश्टा मध्ये लान्विकायेन आनी दुखा गळून देवाची हांवें सेवा केली पळया लान्विकाय म्हळ्यार तितलो खालतो हांव जालो कितलो खालतो जालो कितलें म्हाका मेळ्ळें लोकांत हांव न्हू सगळें मेळ्ळ्यार हांव कितेंच करिनासतना ल्हान जालो मस्त खालतो जालो पळया आमी गेल्यार कितें करता हांव खाली उलयल्यार कोणी कांय उलयल्यार न्ही 2 मार 3 मार आमी फाटी जाप दिता मोगचनो पूण आतां ना देवाक वळखोवच्या पयले मोगचनो पूण पळया सांग पावलो कितें सक्कड ताच्या भावात हांव कितें सक्कड आयकूंक मेळ्ळें ताच्या देशात हांव कितें सक्कड ताका आयकूंक मेळ्ळें जाल्यार तो कितें करता जाल्यार तो लान्विकाय पांगुरता खालतो जाता मोगचनो देवाची तो सेवा करता मुखार तुमच्या बऱ्याक पडटा ते कसलेंच हांवें तुमचे तां पाटी दवरलें ना कसलेंच ताणें पाटी दवरूं ना मोगचनो सांग पावलाची 12 पत्रां वाचल्यार मोगचनो पळया मोगचनो सोम्यान सगळ्यांक ताका उगडापे केल्लें प्रत्येक तरान ताच्या सोम्याचें एनकावंटर ताका जालें जावंक पुरो तो जेजूचो शीस न्हय जावंक पुरो पूण जायतीं सतां तांचे की चड कोणाक उगडापे केल्यान सांग पावलो न्हू जेजू न्हू सोम्यान पावलोक मोगचनो ताणें बरयल्लें पत्रां पळया एकेका पत्रांत तो मोगचनो कशें तो वर्णन करता देवाच्या मोगा विशयन जावं दी सासनीक जिविता विशयन जावं दी देवाच्या राजा विशयन जावं दी सर्गींच्या राजा विशयन जावं दी कशें तो वर्णन करता मोगचनो पळया खंयच कसो तो आसलो पळय देखून तो हांगा सांगता बगर तुमकां हांवें ते कळीत केला तुमकां कळीत केला आनी परगट जाग्यांनी आनी घरांघर वचून
तुमकां हांवें तें शिकयलां. पळया मोगाचनो सा पावलो असो वावर कसो आसलो न्ही. हर एका घरां वचून तो परगट करतालो की न्ही. घरांनी वचून तो कितें करनासलो, तो परगट करनासलो. पळया आयच्या काळार मोबायल आसा, वॉट्सॅपार शिकोवन धाडूंक कितें आसा आतां, मोबायल आसा न्ही, वॉट्सॅपार धाडून शिकोवन धाडून पळय हांगा कॅमेरा रेकॉर्ड जाता की ना. आतां ही शिकोवन सगळ्या संवसाराक परगट जाता की ना न्ही. युट्यूबा मुखार सगळ्या संवसाराक परगट जाता. पळय यूट्यूब आसा, टीव्ही आसा पळोवंक. पळया ही सगळ्यो सवलत्यो आदल्या काळार आशिल्ल्यो की आदल्या काळार कांय नातलो मुगोचें. घरांनी जायते कडेन आमकां वाचूंक मेळटा. अक्विलाच्या घरा कितल्या घरांनी तो गेला सांग पावलो. जायते कडेन ते वाचून ती लिस्ट केल्यार मस्त व्हडली लिस्ट आसा मुगोचें. घरांनी वचून तो परगट करनासलो. पळया आदल्या काळार हें सगळें नातलें मुगोचें. पूण आतां पळय हें सगळें आसल्यार जायत्यांक आज देवाचें उतार आयकूंक नाका मोगाचें. क्रिस्ताक जाणा जावंक नाका, क्रिस्ता विशयान समजून घेवंक नाका. जायत्यांक कळीत ना मोगाचें कितें सकड देवान आमकां तयार करून दवरलां. यस क्रिस्ता तें जिवीत आसा देखून उडोवलें सांगलें. सगळें पवित्र पुस्तकांत कितें आटापून आसा, जिवीत सासनीक जिवीत खंयच्यात पवित्र पुस्तकांत आटापून आसा मोगाचें. जायत्यांक आज हें कळीत ना. क्रिस्ताक हांवें स्विकार केल्ल्या वरवीं कितें सकड देवान म्हाका तयार करून दवरलां म्हण जायत्यांक कळीत ना मोगाचें. कोण हें कळीत करूंक सोडिना. देखून तो म्हणटा न्ही, ह्या संवसाराचो अधिपती तो आमकां सोडिना मोगाचें. कित्याक ताका त्या संवसार ह्या उजवाड आमी पळोवंक नजो म्हणून तो आमकां सोडिना मोगाचें. देखूनच पळया, देखून ह्या संवसाराच्या अधिपतीक हांवें आनी तुवें आमी इडें दिवचें न्हय. सा पाऊल सांगता सैतानाक तुमी इडेंच दिनाकात म्हणटा. क्रिस्ताक परगट करूंक जावंक पुरो. ह्या क्रिस्ताची सुवार्ता परगट करूंक जावंक पुरो. ह्या जेजूचें नांव परगट करूंक जावंक पुरो. ह्या सुवार्ता संदेश परगट करूंक जावंक पुरो मोगाचें. जायत्यो तो अडकळ्यो हाडटा. कितें हाडटा, जायत्यो तो अडकळ्यो हाडटा. जायत्यो वाटोय तो बंद करूंक पळयता मोगाचें. जायत्यो अडकळ्यो तो हाडटा. क्रिस्ताक परगट केल्ल्या निमती पळया, क्रिस्ताक परगट केल्ल्या निमती, क्रिस्ताक साक्ष दिल्ल्या निमती मोगाचें आमकां जायती निंदा आयकूंक मेळूंक पुरो. जायते आमकां अपमान सोसूंक मेळूंक पुरो. जायती आमकां बेश्टोवणी आमकां मेळूंक पुरो मोगाचें. त्या वेळार आमी कंगाल जावचें गी, त्या वेळार आमी निराशी जावचें गी, धैर्य सांडचें गी, बरवसो सांडचो गी ना. पळया मोगाचें आमी कितें करूंक आसा, धाकल्याक आमचो पाद्राबूत आसा न्ही, धाकलो कळिनाका आमचो पाद्राबूत. पळया मोगाचें पाद्राबू इतले कश्ट क्रिस्ताक स्विकार केल्ल्या वरवीं, क्रिस्ताक साक्ष दिल्ल्या वरवीं तांचे वयर आयिल्ले कश्ट न्ही, कितले कश्ट तांचे वयर आयिल्ले गी ना. कितलें तांकां आयकूंक मेळ्ळें, कितलें तांकां सोसूंक मेळ्ळें. निराशी जालो ना मोगाचें. तेच बरें दैरान देवाचें उतार क्रिस्ताक परगट करनच आसा मोगाचें. आमी मोगाचें आज हें क्रिस्त आज आमकां तांच्या मुखांतर आमकां क्रिस्ताची वळख जाल्या की ना. देवान आज तांच्या मुखांतर हांगा आयिल्ल्या उपरांत आमकां क्रिस्ताची खरी वळख दिला. जेन्ना आमी मोगाचें ही क्रिस्ताची वळख जाल्या उपरांत आमी कितें करूंक आसा, आमी कोणाकच भियोंक ना. तो पाद्राबू तो याजक तो ना म्हण ना, तो ओडू ना, सत लिपोवन दवरूंक ना. सत कितें आसा तांच्या मुखार आमी सांगूंक आसा, आयकून दी, स्विकार करूंक दी, खालती जावं दी, जायनासतना रावून दी. सत सतच न्ही गी, वय गी न्ही गी, सत तें सतच मोगाचें. सत कोणाय वरवीं तें बदलूंक तें जायना, वय न्हय करूंक जायना. देवाचें उतार सांगता वय न्हय केल्यार कितें जाता गे तें. हांव ताका ख्यास्त मोणयो बुकांत आसा न्ही, मोणयो 30 तें सांगता. पण ना तें सांगता कित्याक आमकां तें रायट ना. कित्याक आमचें एकच सत. देवाचें उतार कितें सांगता, देवाचें हर एक उतार तें सत म्हूण आमी मानून घेतल्यार जालें. आनी त्या सता प्रकार जियोंक आमी खुशी वेल्यार आनी तें पाळल्यार तितलेंच आमी पुरो मोगाचें. आमकां देवाचें राज सासनीक जिवीत आमकां तयार आसा गे ना. खंडीत मोगाचें. देखून आमकां जायते अपमान हांवें सांगलें पाद्राबाचो दाखलो दिलो. देखून आमकां बेश्टयतले जायते आसात मोगाचें. तांच्या बेश्टवण्याक आमी कितें करचो, कान दिवचो न्हय मोगाचें. देखून आमकां दाखलो पवित्र आनी एक दाखलो आसा न्ही, पेद्रू आनी जुवांव न्ही, कळे एका तोंट्याक ते बरो करतात. जल्मातावन तो तोंटो जावन आसलो. पळया तो कितें करतालो, ताका जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पेद्रून आनी जुवांवन ताका बरो केलो मोगाचें. तो पेद्रू तो तोंटो देवाळाक भीक मागच्या खातीर थंय तो बसून आसतलो. ताका तें हाण दवरतलें आनी देवाळाक वेतेल्या लागीं सगळ्यां कडेन तो कितें करतलो, भीक मागून तो आसलो. आनी पळया त्या जाग्यार पावलो आनी पेद्रू आनी जुवांव येतात मोगाचें देवाळाक. आनी वेता आसतना तो तोंटो तो भीक मागतलो. हांचे लागीं तो भीक मागता. कोणा लागीं, पेद्रू लागीं तो भीक मागता. आनी कांय पुणी मेळात गी म्हणून तो आशेता. आनी पेद्रू आनी जुवांव ताच्या ताकाच पळोवचार ते पडटात. कांय म्हणी मेळात गी, कांय म्हणी दितलो गी म्हणे रावल्यार कोणी आमकां कांय मेळटा गी आमी पळयतात न्ही. थोडे भीक मागतले.
पूण पेद्रू ताका सांगता आळे तूं म्हाकाच पळय आनी तो म्हाकाच ताका कोणाक पळयता पेद्रूक पळयता म्हण पेद्रू कसो तो पळयता तो तोंटो आनी सांगता आळे म्हाका तुज्या लागीं दिवंक कांय ना भांगर जावं दी या रुपें जावं दी म्हज्या लागीं दिवंक कांय ना म्हज्या लागीं एक आसा कितें आसा जेजू क्रिस्ताचें नांव म्हजे लागीं आसा कित्याक पेद्रू बरो जाण आसलो त्या नांवाक कितली सकत आसा म्हण न्ही हांव आनी तो तें नांव सत मानलें पळय देवाचें सांगता न्ही आमकां सोडवून दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव अख्ख्या संवसारान देवान मनशांक बिलकुल दिल्लें ना म्हणटा एकाच नांवान ती आसची सोडवण मोगाचें तें नांव आमी उसारल्यार पुरो मोगाचें देखून पेद्रू सांगता ती भांगराच्या की मोलादीक देख सांगता तो म्हणटा म्हज्या लागीं भांगर ना रुपें ना पूण जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव तुका फरमायता सांगता उठ आनी सल मोगाचें तक्षणात उठता की ना तक्षणाच तो उठता मोगाचें देवाचें उतार तें सांगता ताच्या पावलांक आनी गांठीक बळ आयिल्लें म्हणटा आनी तो सोलोवंक लागलो म्हणटा पळया मोगाचें आनी पळया हे पळयल्लेंच थंयचो लोक कितें पावता विस्मीत पावता अद्भुत म्हळ्यार एक तरस कितें तांकां दिसता अद्भुत न्ही कितल्या वर्सां तो लागीं लागीं तो म्हज्या लेकर 40 तें दिलां न्ही 40 आनी 2 वर्सां पडना कितले पडे तोंटो तो जावन आसलो म्हणटा पळय 40 वर्सां तो तोटो एकच दिसा जल्मात हांव तो सोलोवंक नासलो एकच दिसा तें उठोवन रावलो म्हणटा आसतना कशें जायत न्ही निसायके विस्मीत पावले देखून सांगता आळे तुमी अजाप पावा नाकात तुमी विस्मीत पावा नाकात कित्याक म्हळ्यार वो कसो बरो जालो आमच्या पदवेन न्ही आमच्या बळान न्ही म्हज्या पदवेन आमच्या बळान आमी ताका बरोवना ताणें जेजू क्रिस्ताच्या नांवाचेर ताणें विश्वास दवरलो आनी तो बरो जालो भावार्थ ताणें दवरलो तो बरो जालो त्याच भावार्थान ताची पयलेंची संपूर्ण भलायकी ताका कितें मेळ्ळी ताका पाटी मेळ्ळी म्हणून जेजूक जेजू कोण सांगता ते पेद्रू कोणाक सांगतात लोकांक सांगतात मोगाचें आमी कांय करूं ना आमच्या पदवेन आमच्या बळान न्ही मोगाचें आमच्या पदवेन आमच्या बळान कांय करूंक जाता कांय ना आज आमी हांगा रावला जाल्यार ही कोणाची बळ मोगाचें आज हांगा रावला देवाच्या कृपे वरवीं देवाच्या दये वरवीं ताच्या काकुळटी वरवीं आज हांव हांगा उबो आसा मोगाचें ही सगळी देवाची दया देवाची काकुळट देवाची ती कृपा ती जावन आसा देखून तो कितें करता पेद्रू कोणाक साक्ष दिता तें जेजूक साक्ष दिता मोगाचें क्रिस्ताक तो साक्ष दिता देखून पळया क्रिस्ताक साक्ष दिल्ले वरवीं कितें जाता मोस्त्रान पेट्टात ते पळया मोस्त्रान पेट्टात ते तेदाळ ते रागान पेटले ते कितें करतात पळया धर्मदूतांची कृत्यां अध्याय 4 ओळ 1 तावन 4 आमी काडया Acts chapter 4 verse 1 to 4 पेद्रो आनी जोआव अशें लोकां लेगीत उलोवन आसतनाच प्रधान याजक देवाचो कारभारी आनी सदुसेव तांचे सरशी येयले पळय आतां ते तांचे सरशीन आयले ते लोकांक शिकयतले आनी जेजो थंय मेल्ल्यांचे पुनर्जीवनपण ते परगट करतले देखून पळय ते क्रिस्ताक परगट करतले जेजू विशयान पुनर्जीवनपण परगट करतले देखून तांचे ते रागान पेटले पळय कितें जालो काय रागान पेटले म्हणटा मोगाचें जायते पटी म्हणे सत परगट करतना जायते जण कितें जातात रागान पेट्टा सत परगट केल्लें तांकां पळोवंक जायना मोगाचें सत आसा तें कितें सांगल्यार तांकां जायना मोगाचें देखून आमकां विसरून काडूंक ना तांकां मात्र विसरून काडला ना जायते पटी अशेंच घडटा मोगाचें पूण हांगा पळय हांगाय अशेंच जालें हांगाय ते तांकां राग आयलो रागान पेटले ताणें तांकां धरले आनी सांज उतरली देखून रात फाल्यां जायसर बंदेन दवरलें पळय खाली बरें केल्ल्या खातीर कितें केलें ताणें तांकां बंदेन दवरलें तरी तांचे शिकोवण आयकले जायते जण सत म्हणूंक लागले आनी दादल्यांचो संख्यो सरोणे 5000 जालो कितें करूंक लागले ते सत मानूंक लागले देखून ओडुले सांगले आयकले उपरांत आमी कितें करूंक आसा सत मानूंक आसा मोगाचें पळय ते सत मानूंक लागले दादल्यांचो सांको पळय ताणें जिवीत जोडलें मोगाचें देखून म्हणलें जेन्ना आमी क्रिस्ताक परगट करता सोम्याक परगट करता मोगाचें जिवीत आमकां तयार आसा जिवीत कितें आसा सत मानलेल्या वेळार मागीर देवाचे उतार हांवें आनी तुवें आयकल्लें म्हण कित्याक जिवीत खंय आसा बापाक आनी पुताक वळखल्ले वरवीं सांगता न्ही मागीर हांगा पाटी जॉन चॅप्टर 17 वर्स 3 घे म्हणणे सस्नीक जिवीत खंयच्यान आटापून आसा खंय जॉन चॅप्टर 17 वर्स 3 ते सस्नीक जिवीत हे ते सस्नीक जिवीत ये तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाठयल्ल्या जेजू क्रिस्ताक वळखुंचे तुका एकल्याक आनी पाठयल्ल्या देवाक वळखुंचे म्हणटा तें जावन आसा सस्नीक देवाक वळखुंचे ती देवाक वळखली मोगाचें तांणी देवाक सत मानूंक लागले खंय वचलें तुवें तांचो संको सोडून कितलो जालो 5000 जालो आतां पळया बंदेंत आसलेले पेद्रूक आनी जुवांक ते कितें करतात तांतूच 7 तावन वास वळ
पेद्रोक आनी जुवांव सभे होजेर उबे कर तांचो असो विचार केलो खंयचे पदवेन वा कोणाच्या नावान हे तुमी केले. पळय आतां तेची तणकी करतात. खंयच्या पदवेन तुवें केलें, कोणाच्या नांवान केलें. जवळ पेद्रो पवित्र आत्म्यान बरोवन तांकां सांगी लागलो. पळय पेद्रो पवित्र आत्म्यान बरोवन तांकां सांगी लागलो. लोकांच्या फुडाऱ्यानो आनी तुमी मालगड्यानो एक थोंट्या थंय आमी एक दयाळ करणी केली म्हूण तुमी आमची झरती करतात आनी तो कोणाचे पदवेन बरो जालो ते जाणा जावंक तुमी सोदना करतात. तर तुमकां समेस्तांक आनी इस्रायलचे सगळे परजेक इतले आमी कळीत करता. तुमी कुर्सार मारलेल्या आनी देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत केल्ल्या नजरेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी ताचे पदवेन हो मनीस बरो जावन तुमचे मुखार उबो जाला म्हूण तुमी जाणा जाया. तुमी बंदप्यांनी उपकार ना म्हूण कान उडयल्लो फातर तो, पूण आतां तो खरोच जाला मुल्या फातर. पळया मोगचेनो कोणाच्या नांवान, जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मोगचेनो. पळया ते सत मानले पूण हे कितें करूंक लागले, हे झडती करच्यारस पडले मोगचेनो. कोणे बरो केलो तो कसो बरो जालो म्हण सगळे झडती करच्यारस पडले मोगचेनो. देखून तो मुखार तो कसली जाप दिता. 10वी वळवास Acts chapter 4 verse 10. तर तुमकां समेस्तांक आनी इस्रायलचे सगळे परजेक इतले आमी कळीत करता. पळय इतले आमी कळीत करता. तुमी कुर्सार मारलेल्या आनी देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत केल्ल्या नजरेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी ताचे पदवेन हो मनीस बरो जावन तुमच्या मुखार उबो जाला म्हूण तुमी जाणा जाया. पळय आमी करूंक ना. कोणें केलां सगळें जेजून. पळया मगो विस्मीत पावतात. पळया हांकां शिकाप ना, हांकां बरप ना. पळया ते विस्मीत पावता. हांणी केलां गे हें काम. कित्याक हे पागी, हे मसले दर्चे, हे सामान्य व्यक्ती हांच्या वरवीं साध्य गी म्हूण ते कितें करतात, ते विस्मीत पावतात मोगाचेनो. देखूनच हांगा कितें तांकां मागीर स्पश्ट जाता मोगाचेनो. हे कोणाचे मनीस तांकां म्हूण स्पश्ट जाले तांकां. जेजू क्रिस्त, जेजूचे मनीस म्हळ्यार जेजूचे शिस म्हूण तांकां स्पश्ट जाले, कळीत जाले मोगाचेनो. देखूनच पळया ते तांकां कशेंय म्हणी करून तांकां आतां शिक्षा दी जाय, कशेंय म्हणी कितेंय म्हणी करून तांकां आतां प्लॅन करी जाय म्हण ते उपाय करनासले मोगाचेनो. पूण तांच्यान ते जावना. कित्याक जावना म्हळ्यार पळया ह्या पेद्रोन आनी जुवांवन कसली करणी केल्ली, एक बोरी करणी तांणी केल्ली मोगाचेनो. बोरी करणी केल्ली पळोवन वो लोक सगळो देवाक महिमा दिवन आसलो, देवाक वर्णवून तो आसलो. पळय तांचो इरादो कितेंय म्हणी करी जाय म्हण, कशेंय म्हणी करून शिक्षा दी जाय म्हण. पूण पळया देवाक तो वर्णितलो मोगाचेनो. ह्या पेद्रोची आनी जुवांवची बरी करणी पळोवन तितलेंच न्ही, तो बरो जाल्लो तो कोण, तो तोंटोय तांच्या मदेंच आसलो. देखून तरी तांकां कांय करूंक जावना मोगाचेनो. बघून ते कितें करतात पळया. देखून आपणा इतल्याक ते म्हणटात, कितें म्हणटात तांचो 16 वास ते म्हणाले ह्या मनशाक आमी कितें करचें, तांच्या वरवीं एक वर्ते असर्य जाला. ह्या मनशाक आतां आमी कितें करचें, तांच्या वरवीं वर्ते असर्य जाला. ते जेरुसलेमांतल्या समेस्त निवासियांक कळीत जाला आनी आमच्यान ते न्हय म्हणूंक की जायना. न्हय म्हणूंक जायना. देखून हांवें ओडून सांगलें तसत आमकां लिपोवन दवरूंक जायना, न्हय म्हणूंक जायना. पूण ही खबर लोकां मदें आनीकय चड विस्तार नाशे. जेच्या नांवान ह्या फुडा खंयच्याय मनशा लेगीत ताणें उलयनय म्हणून आमी तांकां बेश्टय जाय. पळया मोगाचेर हांवें ओडून सांगलें बेश्टोवणी आमकां मेळोंक पुरो. तुवें जेजूच्या नांवान उलोवंक नजो, जेजूचें नांव तुवें काडूंक नजो, बायबल तुवें हाडूंक नजो. हे सगळी सकट बेश्टोवणी आमकां मेळोंक आमकां पुरो मोगाचेनो. देखूनच पळया ते बेश्टोवणी म्हणूंक लागले. पूण पळया ते ओडले हांवें सांगलें न्ही. तें पळय अकमान आमकां सोसूंक मेळोंक पुरो, निंदा आमकां मेळोंक पुरो, सगळें बेश्टोवणी आमकां मेळोंक पुरो मोगाचेनो. पळय आमी दैर सांडचे न्ही. पळय हांगा ते दैर सांडटात गी, बेश्टयतात. पळया तांणी कसली जाप तांणी दिली. पळया मुखार वास 18वी वळतावन वास 18 तांचो मुखली वळ. देखून ताणें तांकां परत्यान भितर आपयले आनी खंयच्याच संदर्भात जेच्या नांवान ताणें उलयनय आनी शिकोवन दिनय म्हूण तांकां खडक्क ताकीद दिली. पळया खडक्क ताकीद दिली तांणी. मुखार पूण पेद्रो आनी जोआव तांकां जाप दिवन म्हणले, देवा मुखार खंयचे सामा, देवाक आयकूनचे प्रास तुमकां आयकूनचे सामावे, हे तुमीच समजून घेया. पळया देवा मुखार खंयचे सामा, देवाक आयकूनचे प्रास तुमकां आयकूनचे सामावे म्हणून. तर आमी कोणाक आयका जाय, देवाक जेजू क्रिस्ताक आमी आयका जाय मोगाचेनो. कोणी आमकां कितेंय सांगून दी, पूण पवित्र पुस्तकांत कितें आसा तें आमी कितें करूंक आसा,
ते आमी परगट करूंक आसा मोगाचेनो आमी देवाक आयकूंक देव ह्या उतरां उलोवन आसा मोगाचेनो ह्या वेळा देव त्याच्या उतरां मुखांतर आमचे लागीं तो उलोवन आसा देखून आतां आमी कोणाक आयकून आसा म्हाका आयकून आसा देखीं कोणाक ताळो मुजो जावंक पुरो कोणाक आमी आयकून आसा जेजू क्रिस्त परगट जावन आसा मोगाचेनो देवाचें उतार हें जावन आसा मुखार आयकोनचें सामावें आमी कितें देखला आनी आयकला ते परगट करिनासतना रावूंक आमचे वरवीं जायना ते परगट करिनासतना आमचे वरवीं रावूंक जायना मोगाचेनो आमच्या वरवीं ते रावूंक जायना कितें आमी देखलां कितें आमी पळयलां ते धांपून दवरूंक जायना ते लिपोवन दवरूंक जायना आमच्या सोम्याक देगेन दवरूंक जायना कोणाक दुसऱ्याक हाडून मुखार दवरूंक जायना कित्याक तें भायर येजस कोण येना जाल्यार कोण हाडटा जर तुजें पवित्र आत्मो तुजें तें आसा जाल्यार तुज्यान तें सांगनासतना रावूंक जायना जर तर तुजें तें पवित्र आत्मो ना जाल्यार खंडीत तूं लजेक जावं दी या बियाक जावं दी तूं कितें करताय तूं लिपोवन दवरताय ताच्या मुखार सांगचें नाका हाच्या मुखार सांगचें नाका म्हणून लिपोवन दवरताय मोगाचेनो कोणी तो जावं दी खंयच्या येजाक जावं दी आतां हांवें सांगचें नाका हें सत्य सांगचें नाका म्हणून आमी कितें करता आमी लिपोवन दवरता मोगाचेनो देखून देवाचें उतर सांगताने आमकां पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना आमकां कितें मेळटलें खंय आमकां बळ दिता मोगाचेनो आमी कांय बियेजी म्हणून ना तस्सो पवित्र आत्मो आमकां कितें करता जेजू क्रिस्ताक साक्ष दिवंक जेजू क्रिस्ताक परगट करूंक या जेजू क्रिस्ता विशयान कोणाय मुखार उलोवंक कोण बळ दिता आमकां पवित्र आत्मोचो बळ दिता पळय देवाचें उतर सांगताने धर्मतांच्या कृत्यांत अध्याय 1:8 Acts chapter 1:8 पण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें तुमकां बळ मेळटलें उपरांत जेरुसलेमान सगळ्या जुदेयान आनी सामारियान आनी संवसाराच्या पंथांतान पंथा पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्या उपरांत जेरुसलेमांत आनी खंय जुदेयांत न्ही जेरुसलेमांत जुदेयांत आनी सामारियांत संवसाराच्या पंथांतावन पंथा पर्यंत म्हाका तुमी साक्ष दितले म्हाका म्हळ्यार कोणाक जेजू क्रिस्ताक आमी साक्ष दितले हांवें आनी तुवें तेंच करूंक आसा मोगाचेनो त्याच बळान आमी कितें करूंक आसा बळ म्हळ्यार दुसऱ्या खंयचे बूस्ट संजय सचिन तेंडुलकर कितें म्हणटालो बूस्ट इज सिक्रेट ऑफ माय एनर्जी ती एनर्जी न्ही खंयची एनर्जी आमकां मेळा जाय पवित्र आत्म्याचें बळ आमकां मेळा जाय कित्याक म्हळ्यार पवित्र आत्मो कोण जावन आसा मोगाचेनो ही एक सर्गींत हांव देवून येवची एक दैवीक सकत ती जावन आसा कितें जावन आसा सर्गींत हांव देवूनची दैवीक सकत जावन आसा पळय देवाचें उतर कितें सांगता जेजूच सांगता पळय लूक चॅप्टर 24:49 लुकाचो शुभ वर्तमान अध्याय 20:4:40:9 कितें सांगता पळय लूक चॅप्टर 24:49 कितें सांगता म्हज्या बापान कितें सांगता पळय म्हज्या बापान बसयले ते देणे हांव तुमचे पटयतलो म्हज्या बापान बसयल्लें देणे तें बापान बसयल्लें देणे जेजू म्हणटा जेजू हांव तुमचेर पाटयतलो पूण सर्गेंत हांव येवचे सक्तेन तुमी बळवंत जायसर तुमी शहरांतच रावा जाय पळया सर्गेंत हांव येवच्या सक्तेन तुमी कितें करी जाय बळवंत जायसर तुमी शहरांतच रावा जाय म्हणटा देखूनच मोगाचेनो एक दैवीक सकत ती जावन आसा देखूनच पळया मोगाचेनो जेजूने लुकाच्या शुभ वर्तमानाक आमी या जेजू गलिलियांत सुवार्ता परगट करता गलिलियांत जेजू आपले मणियारपण सुरू करता मोगाचेनो आनी थंय देवाची सुवार्ता परगट करता पळया जेजू ह्या पवित्र पुस्तक हांवें सांगलें आमी क्रिस्ताक परगट करता वय जेजूच्या ल्हानपणा विशयांत ह्या भुरग्यापणा विशयांत सड्ड दिला गे ना कित्याक म्हळ्यार ताच्या 12 वर्सां भितर ताणें दिलां तो देवाळान चुकोवन पडलो थंय भितर ताणें दिलां पूण 12 वर्सांत हांव 30 वर्सां पर्यंत खंय आमकां जेजू विशयांत उल्लेख करूं ना कित्याक तो ताचें काम करनंत आसलो मदें खंय आमकां आयकूंक मेळटा की जेजू 20 वर्सांच्या प्रायर या 25 वर्सांच्या प्रायर खंय म्हण आमकां वळखूंक मेळटा की ना तें आमकां मेळना कित्याक देव केदाळा ताका भायर हाडटा जेजू 30 वर्सांच्या प्रायर कित्याक त्या लेवी शास्त्रांत एक सेवेक भरती जायत जाल्यार 30 वर्सांची प्राय जावन आसली आमी वाचता आमकां गणन शास्त्रांत आमकां वाचूंक मेळटा न्ही देखून थंय तावन केन्ना ताका मागलो देवान तो क्रिस्त जाल्लो केदाळा देवान ताका मागलो त्या लायिल्लो तो क्रिस्त जाल्लो केदाळा तावन ताचें मणियारपण तो आरंभ करता देवाची शुभ वार्ता बरी कोबार परगट करूंक तो सुरू करता मग ताच्या पयलीं सुरू करता की ना देवाचो ताळो आयकता वो म्हजो मोगाचो पूत तो म्हाका मानवला ताका तुमी आयकता केदाळा तो पवित्र स्नान घेवन तो भायर आयल्या उपरांत तो अभिषेक जाता मोगाचेनो क्रिस्त म्हळ्यार अभिषेक आमी म्हणटा आमकां कळीत आसता क्रिस्त म्हळ्यार कोण
अभिषेक्त मोगाचें त्या दाळा 30 वर्सांच्या प्रायर कशें पवित्र पुस्तकांत बरोवंक आसा तेंच मोगाचें देखून जेजू सांगताले हांव नियमशास्त्र रद्द करूंक येवना बगार तें हांव संपूर्ण करूंक आयलो मग त्याच 30 वर्सांच्या प्रायर जेजू आपले मॅट काडटा मोगाचें आपले मणयारपण तो आरंभ करता आपले मणयारपण तो सुरू करता पळया खंयच्या सक्तेन तो परगट करता म्हण आमी वाचया लूक चॅप्टर 4 वर्स 14 लुकाचो शुभ वर्तमान अध्याय 4 ओळ 14 कितें सांगता लुकाचो शुभ वर्तमान अध्याय 4 ओळ 14 उपरांत जेजू पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन गलिलयाक पाटी आयलो खंयच्या सक्तेन पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भरून तो खंय पाटी आयलो खंय गलिलयाक तो पाटी आयलो म्हणटा पळया हांगाय तेंचं सांगता सां पावलो तेस्तलोनिकांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी काडया हांगाय सां पावलो तेंचं सांगता पळया तो आमी तुमकां ही सुवार्ता परगट केल्ली खंयच्या सक्तेन खंय तो म्हणटा तेस्तलोनिकांक बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 1 ओळ 5 आमी काडया फर्स्ट तेस्तलोनिक चॅप्टर 1 वर्स 5 कित्याक आमी तुमकां सुवार्ता परगट केल्ली फकत उतरांनी मात्र न्हय फकत उतरांनी मात्र न्हय बगार सक्तेन म्हणजे पवित्र आत्म्याच्या बळान म्हळ्यार पवित्र आत्म्याच्या बळान आनी आमकांच लाभलेले दृढ खात्रेन आमकांच लाभलेल्या दृढ खात्रेन मोगाचें देखून हांगा सांगता वो पवित्र आत्मा आमकां कितें करता आमकां तो बळवंत करता कितें करता आमकां तो धैर्य सांडलेल्यांक बिजूड जाल्लेल्यांक आमकां हांव एका काळार बीन करत आसलो मोगाचें हांव केल्यार 4 जाणां मुखार उलोवंक की एक तराची 4 जाणां मुखार बसल्यार तांच्या मुखार वचून उलोवंक एक लज एक तराची म्हणत म्हजे म्हणयेत न्ही उलोवंक धैर्य नासलें देखून हांगा आज हांव उलयतां जाल्यार कोणाची सकत म्हजी सकत गी कोण बळ दिता कोण धैर्य दिता पवित्र आत्म्याचें बळ म्हाका मात न्हय तुमकां मोगाचें जर तर हांव तुमी आमी पवित्र आत्म्याचो आदार आमी मागता तर खंडीत तो पवित्र आत्मा बळ दिता गे ना सां पावलो तेंच सांगता म्हाका बळ दितेल्या सोवें हांव सर संगती करूंक साध्य हे उतार हांवें आनी तुवें हर एकल्यानी उसारूंक आसा मोगाचें म्हाका बळ दितेल्या सोवें हांव सर संगती करूंक साध्य म्हाका जायना म्हण आमी चिंताव पूण जाता म्हण जिवीत उलयल्यार जाता गे ना पवित्र आत्मो आमकां तो बळ दिता कित्याक आमकां देवान भियोंक करता तो आत्मो दिवना बगर बळवंत मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो आमकां दिला मोगाचें देखून मोगाचें जेन्ना हो पवित्र आत्मो म्हजें तें तुजें तें आमकां आसा जाल्यार देखून क्रिस्ताची खरी वळख परगट करूंक यस पवित्र आत्म्या मुखांत आमी कितें करूंक आसा मॅट मुखार काडूंक आसा क्रिस्ताक आमी परगट व्हरूंक आसा मोगाचें क्रिस्ता विशयांत आमी उलोवंक आसा यस पवित्र आत्म्याच्या बळान मोगाचें देखूनच आमी कितें करूंक आसा हर एकल्यानी धैर्य दिवंक तो पवित्र आत्मो आमकां सकता मोगाचें आमच्या बळान आमी कांय करूंक जायना देखून एक सां पावलो सांगता फिलिप्पीकारांक बरयल्ल्या पत्रांत तो सांगता म्हाका एक संतोष खंय आनी एक म्हजी कतकती आशा खंय तो म्हणटा म्हजो एक संतोष आनी एक म्हजी कचकती आशा कसलो संतोष खंय तो म्हणटा खंयच्याय तरान जावं दी क्रिस्त परगट जाल्यार म्हाका जालो म्हणटा तो म्हणटा म्हाका तो एक संतोष म्हणटा खंयच्याय तरान जावं दी म्हाका कितें कोण परगट जाल्यार जालें क्रिस्त म्हाका परगट जाल्यार जालें म्हणटा पळय आमी वाचया फिलिप्पीकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 1 ओळ 18 फिलिपियन चॅप्टर 1 वर्स 18 तर कितें जालें सरळ मनान जावं कपटे मनान जावं खंयच्याय तरान क्रिस्त परगट जाल्यार जालें पळया तर कितें जालें सरळ मनान जावं कपटी मनान जावन क्रिस्त परगट जाल्यार जालें कित्याक हांगा सां पावलो हें अशें सांगता कित्याक म्हळ्यार मोगाचें त्या काळार जायते क्रिस्ताक बऱ्या मनान या बऱ्या उद्देशान क्रिस्ताक परगट करिनातले मोगाचें देखून तो सांगता कशें ते परगट करतले पळया तांतूच 15वी ओळ वास तांतूच 15वी ओळ थोडे क्रिस्ताक मस्त्रान आनी झगड्याच्या मनोभावान म्हळ्यार थोडे क्रिस्ताक मस्त्रान म्हळ्यार कितें एक कितें म्हणटात आमी एक तर द्वेशान ते परगट करतले आनी एक म्हळ्यार निश्कुचार आमी म्हणयेत आनी थोडे झगड्याच्या मनोभावान म्हळ्यार एक वाद विवाद करून तेच तांच्या मनान तेंच आसलें परगट करतले ते नीज पळय हे कोण खंय सां पावलो सांगता पळय कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत हे पडकिरे धर्मदूत खंय पळय आनी कोण पळया सां पावलो कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत आमी मागीर हांगा पाटये सां पावलो कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत अध्याय 11 ओळ 13 आमी काडया 2 कोरिंथियन चॅप्टर 11 वर्स 13 तसले सगळे
फटकिरे दमदूत तसले सगळे फटकिरे धर्मदूत कपाटी वावराडी पळय वावराडी आसात मोगाच्यान वावर करतात पण तांचे मन बरें ना कपाटी वावराडी आनी आपण क्रिस्ताचे दमदूत म्हूण वेस पांघरून असलेले पळया आपूण क्रिस्ताचे धर्मदूत म्हणून कित्याक पांघरले तांणी वेस पांघरून असलेले मोगाच्यान पळया हे कशे क्रिस्ता प्रगट करतात काय कशे मस्त्रान आनी झगड्याच्या मनोभावान पळया हेर थोडे कशे प्रगट करतले आता पाटये हेर थोडे कशे प्रगट करतले पण हेर ताका बऱ्या मनान प्रगटतात पळया हेर ताका कशे प्रगट करतात बऱ्या मनान म्हळ्यार बऱ्या मनोभावान बऱ्या उद्देशान प्रगटतात मुखार हे सुवार्ते पासत साधन चलोवंक म्हाका नेमला म्हण ते जाणा आसात आनी मोगान वावरतात पळया मोगान ते वावरतात मोगाच्यान बऱ्या मनोभावान बऱ्या मोगान ते क्रिस्ताक प्रगट करतात पूण आनी थोडे क्रिस्ताक कशे प्रगट करतात काय मुखली वळ पूण सरळ मनान न्ही पूण सरळ मनान न्ही म्हळ्यार प्रामाणिकपणान न्ही बगर भेद उपजोवच्या इराद्यान पळय भेद उपजोवच्या इराद्यान ते क्रिस्ताक प्रगटतात ते कित्याक प्रगट करतात ते कोणाक प्रगटतात क्रिस्ताक प्रगटतात पळया मोगाच्यान हे कित्याक अशें करतात खंय पळया आशा कितें जावन आसा मुखार वाचता तसो अशें बंदी खानांत आसलेले म्हाका आनीक चड कश्टान घाले म्हूण तांची आशा पळया मोगाच्यान ताका कोणाक कश्टान घालूंक खंय पावलूक मोगाच्यान पळया एक तरासो मोसूर कित्याक तो कोणाक प्रगट करनासलो क्रिस्ताक तो प्रगट करनासलो मोगाच्यान क्रिस्ताच्या जिवंतपणा विशीं तो प्रगट करनासलो कोणाचेच भिरांत नासतना धैर्यान तो प्रगट करनासलो जाल्यारय पळया ताचे वयर एक तरासो मोसोर द्वेश तांकां आसलो मोगाच्यान आनीक म्हाका कश्टान घाली जे तो म्हणटा आनीक म्हाका पयलेच तो कितें आसा कश्टान तो आसा तो म्हणटा न्ही म्हाका तुमकां हांव जिवीत प्रगट करता मरण म्हाका कितें आसा काय मरण म्हाका राखूनच आसा म्हणटा तुमकां हांव कितें दिवन आसा जिवीत कित्याक म्हळ्यार ताका खंय गेल्यार थोड्या कडेन पवित्र आत्मो ताका वचूंक एंट्रीच दिनातलो पवित्र आत्मा कळटले त्या जाग्यार तूं वचनाका त्या सुवातेक वचनाका पवित्र आत्मो ताका आडयतलो पवित्र आत्मो ताका वचूंक सोडनातलो थोड्या जाग्यार कित्याक थंय गेल्यार खंडीत पावलूक नश्ट जाता या पावलो कितेंय म्हणे जाता म्हण पवित्र आत्म्याक कळ्ळें कित्याक तो लोक स्विकार करिना तो तुका मारचार आसा जायते फावटी ताका पावलो कितें केला पात्रायला मोगाच्यान कितले फावटी 5 फावटी ताका रोतांनी मारला कितलेशे फावटी ताणें मार केल्यात मोगाच्यान मरून तो वाचला तित म्हणटा ताचे कश्ट सगळें ताणें वर्णन केला देखून जाल्यार आनीक ताका कितें करी जाय खंय आनीक ताका कश्टान घाली जाय म्हणूच तांचो इरादो पूण जाल्यारय हांगा सांग पावलो कितें सांगता मुखार ह्या फुडें 19 वळवास आतां ह्या फुडें हांव संतोष पावतलो पण हांव संतोष पावतलो तो म्हणटा म्हज्या कश्टांती हांव कितें करता हांव संतोष पावता म्हणटा संतोष पावतलो कित्याक तुमी म्हजे खातीर मागतात आनी क्रिस्ताचो आत्मो म्हाका आदार दिता कोणाचो आत्मो आदार दिता काय क्रिस्ताचो आत्मो म्हाका आदार दिता म्हणटा म्हळ्यार पळया मोगाच्यान हांगा देवाच्या आत्म्याक तो सरी करता देवाच्या आत्म्याक क्रिस्ताच्या आत्म्याक तो म्हणटा देवाचो आत्मो क्रिस्ताचो आत्म्याक तो कितें करता म्हणटा मोगाच्यान कित्याक जेजू क्रिस्त कोण जावन आसा सैंबान तो देव जावन आसा मोगाच्यान जेजू क्रिस्त आमी फिलिप्पीकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचला न्ही सैंबान तो देव जावन आसा देखूनच देवदूत गोवळ्यांक दिश्टीक पडल्या वेळार कसलो संदेश दिलो सगळ्या परजेक बरी खबर प्रगट करूंक हांव संतोषाची बरी खबर प्रगट करूंक आयला पूण कसली ती बरी खबर आयच्या राती दाविदाच्या नगरांत कोण जल्मातलो खंय क्रिस्त सोमी म्हूण जल्मातलो मोगाच्यान तस्सो जावन आसा सोमी मोगाच्यान देखूनच त्याच जेजू क्रिस्ताक सोमी म्हणून कितें करता मानान आमकां वळखा म्हणटा न्ही मानान आमकां म्हणटा जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वंटांनी तुवें प्रगट तुवें उसारी जाय आनी तो मेल्ल्यांतलो जिवन जाला म्हूण तुवें कितें करूंक आसा आमच्या काळजांत हांव आमी सत्मानूक आसा मोगाच्यान त्या दाळ आमकां ताराण सोडवून मोगाचें देखून ओडोले आमी सांगलें क्रिस्ताक आमी प्रगट करता सोम्याक आमी प्रगट करता ताचें नांव आमी प्रगट करता मोगाच्यान सोडवून जिवीत कितें सकड आमकां लाभता मोगाच्यान देवान आमकां हें बसयलां मोगाच्यान देखून पळय तस्सो क्रिस्ताचो आमचो आत्मो आमचें तें बिडार करता गे ना तस्सो क्रिस्ताचो आत्मो आज म्हजें तें तुजें तें आत्मो आमचें तें बिडार करता मोगाच्यान देवान सांगलां न्ही कित्याक ताका खाल जाल्ल्यांक सगळ्यांचें देवान आत्मो तस्सो पवित्र आत्मो वतला म्हणटा देखून देवाचो आत्मो क्रिस्ताचो आत्मो दुसरो विंगड खंय न्ही मोगाच्यान तस्सो जावन आसा पवित्र आत्मो जावन आसा मोगाच्यान देखून तो हांगा म्हणटा आतां परतून पाटये ते 19 वळवास पाटये या फुडाय हांव संतोष पावतलो कितें जावं दी कितले कश्ट मेळून दी त्या कश्टांती हांव संतोष पावतलो कित्याक तुमी म्हजे खातीर मागतात पळया तुमी म्हज्या खातीर मागतात आनी क्रिस्ताचो आत्मो
म्हाका आदार दिता. क्रिस्त असो ओत्मो तो ओत्मो म्हाका आदार दिता. देखून हे सर म्हाका सुटका मेळूंक उपकारतले म्हूण हांव जाणा. खंडीत हे म्हाका हे मागणे म्हाका सुटका दितले म्हूण हांव जाणा म्हणटा. वस्तू क्रिस्ताक परगट करूंक वस्तू ओत्मो म्हाका आदार दिता म्हण हांव जाणा. 20वी ओळ. हिस्स म्हजी खतखती आशा. पळय हिस्स म्हजी खतखती आशा आनी म्हजो बरवसो. आनी म्हजो बरवसो. हांव कित्याक लजेक पडचो ना. पळय हांव कित्याक लजेक पडचो ना. कित्याक तो म्हणटा जायते कडेन म्हणटा हांव ही सुवार्थ परगट करूंक हांव लजेना. देखून आमकांय आज ही लज म्हाका आनी तुका आसूंक क्रिस्ताक परगट करूंक आमकां लज आसून जेजून म्हणलें न्ही. जो कोण म्हाका आनी म्हज्या शिकोवणेक लजता हांव देवदूता सांगता बापाच्या महिमेंत येता आसतना ताच्या मुखारी हांव तांकां लजतलो म्हणटा. क्रिस्ताक परगट करूंक क्रिस्ताक साक्षीक तूं फाटीं सरलोय न्ही. तुका अवकाश आसलो खाली देवाचे तर परगट करचें खंय गेल्ल्या कडेन मोगाचें कोणी तो जावं दी कितलोय कठोर तो जावं दी कितलोय जावं दी तुका एक अवकाश आसलो. ಎಲ್ಲ ನನ್ನ ಜೇಜು ನನ್ನ ಎಲ್ಲ ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರು ನನಗೆ ಎಲ್ಲ ಒಳ್ಳೇದು ಮಾಡಿದ್ದು तितले सांगले रे. आमी कितें जाता कोणाक आमी कोणाक कडेन बघला सगळें म्हज्या सोम्यान म्हाका बरें केलां. सगळें म्हाका बरी भलायकी म्हज्या सोम्यान दिला. कोणी तो जावन कसलो क्रिस्तांव जावं दी खंयच्याय मुखार जावं दी सोम्याचें नांव आमी उसारूंक आसा. ಎಲ್ಲ ನನ್ನ ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತನ ಕೃಪೆಯಿಂದ ಎಲ್ಲ गुण आगिदे म्हूण अशें आमी आमी क्रिस्ताक परगट करयत मोगाचें. देखूनच हांगा तो कितें दिता हिस्स म्हजी खतखती आशा. 20वी ओळ वाच. हिस्स म्हजी खतखती आशा आनी म्हजो बरवसो हांव कित्याक लजेक पडचो ना. बगर जशें आदी तशें आतांय हे म्हजे सगळे कुडी वरवीं ती वाचू वा ती मोरू क्रिस्ताक महिमा जातली. कोणाक महिमा जातली. क्रिस्ताक महिमा जायचे म्हणटाची आशा मोगाचें. क्रिस्ताक महिमा जायचे बापाक पुताक महिमा जायचे म्हूण क्रिस्ताक महिमा जातली. ही पातळणी म्हाका सदांच आसा. ही पातळणी म्हाका सदांच आसा. मुखार म्हाका वाचचें म्हणल्यार क्रिस्त मोरचें म्हणल्यार फायदो. पळय ताका वाचचें म्हणल्यार कितें खंय वाचचें म्हणल्यार क्रिस्त खंय. तो म्हणटा न्ही केदाळे हांव जियेता जाल्यार कोणा खातीर क्रिस्ता खातीर. आमकांय तो म्हणटा आमी जियेता जाल्यार कोणा खातीर खंय. आमी जियेता जाल्यार सोम्या खातीर. आमी मरता जाल्यार सोम्या खातीर. आमी जियेल्यार आमी मेल्यार आमी कोणाची मोगाचें न्हू. आमी सोम्याची देखून दुसरो हांव तासो हांव आसो म्हूण आमी कोणाक घट्ट धरचें न्हय. कोणाक धरूंक आसा हांव कोण आसो क्रिस्त आसो सोम्या आसो. क्रिस्त कोण आसो क्रिस्त देवाचो. आमी कोणाची जावन आसा क्रिस्ताची जावन आसा. देखून तो कितें म्हणटा म्हाका वाचचें म्हळ्यार क्रिस्त मोरचें म्हळ्यार म्हाका फायदो म्हणटा मोगाचें. पळया एका काळार वस्सू पावलो कितें जावन आसलो. पावल आसलो न्ही पयलें साऊल आसलो. उपरांत तो कितें जालो साऊल जालो मोगाचें. कितें जावन आसलो मोगाचें. पळया कश्ट येतालो. कोणाक कश्ट येतालो क्रिस्ताच्या पवित्र सभेक तो कश्ट येतालो. क्रिस्ताच्या पाटलावदाराक सोम्याचें नांव उलो मारतल्यांक सगळ्यांक तो कितें करनासलो कश्टो नासलो बेश्टावणी दिवन आसलो. कितें जीवशें मारची बेश्टावणी दिवन तो आसलो मोगाचें. पळया जेन्ना ताचें एनकावंटर जालें आत्मीक पळया जेन्ना ताणें क्रिस्ताक स्विकार केलें मोगाचें तोळ तावन मोगाचें ताणें कोणाक परगट करूंक सुरू केलें. पळया देवाचें उतार कितें सांगता. धर्मदूतांची कृत्यां अध्याय 9 ओळ 20 तावन 20 आनी 2 पर्यंत आमी वाचया. Acts chapter 9 verse 20 to 22. साऊल गळाई करिनासता. पळया गळाई करिनासतना सिनागोगांनी वचून जेजूस देवाचो पूत म्हणून उक्ते परगट करूंक लागलो. पळया जेजूस मोरयेचो पूत म्हळ्यार की जेजूस कोणाचो पूत जेजूस देवाचो पूत म्हणून उक्त्यान मोगाचें पळय उक्त्यान परगट करूंक लागलो. ताका आयकल्ले समेस्त पळया ताका आयकल्ले सोमेस्त विस्मीत जावन म्हणटले विस्मीत जावन म्हणटले असो न्हय वेतो जेरुसलेमान जेजूचें नांव उलो मारतल्यांक नाश करूंक फुडें सरलेलो. पळया मोगाचें जेजूचें एका काळार हांवें सांगलें कसो जेजूचें नांव उलो मारतल्यांक नाश करूंक फुडें सरलो. आतां तस्सो म्हणटा वो क्रिस्तस म्हाका वाचचें म्हळ्यार म्हाका क्रिस्त न्ही वाचचें म्हळ्यार आमी कितें वाचलें म्हाका वाचचें म्हळ्यार क्रिस्त मोरचें म्हळ्यार फायदो. पळय यस क्रिस्ताक आतां तो म्हणटा म्हाका वाचचें म्हळ्यार क्रिस्त. पळय यस क्रिस्ताक तो एका काळार अपमान करनासलो. मुखार जेजूचें नांव उलो मारतल्यांक नाश करूंक फुडें सरलेलो आनी तांकां कैदी करून श्रेश्ठ याजका अधीन करचे खातीर हांगा आयिल्लो. पळय कितें सकट करनासलो हांगा आयिल्लो. पूण साऊल आनीकी चड सामर्थ्यवंत जावन वेतलो. पळय मोगाचें आनीकी चड सामर्थ्यवंत म्हळ्यार सत्यवंत बळवंत जावन येतलो. आनी जेजूस क्रिस्त म्हूण रुजू करीत
दामास्कांतल्या जुदेवांची तोंडा दांपून आसलो. पळया जेजूस क्रिस्त म्हण दामास्काच्या जुदेवांची तोंडा दांपून आसलो. मग उपरांत काय उलोवंक ना. जेजूस क्रिस्त म्हळ्यार पण ताच्या उपरांत खंयच्याय सवालाक जापी नात. खंयच्याय मुखार ताका मार कितें ना सवालांनी कितें म्हणटा आमी जापी ना. उपरांत कोणी ना. जेजूस क्रिस्त ताच्या उपरांत कोणा वरवीं कोणी येवंक ना. देखून तांकां कांय तोंड उक्तें करूंक जावना. मोगाचें देखूनच तांची जुदेवांची तोंडां तो दांपून आसलो. पळय तांतूच धर्मच्या कृत्यांत तांतूच 17व्या अध्यायांत इतले 17 1 to 4 17 17 धर्मची कृत्यां अध्याय 17 ओळ 4 ओळ वास. तांच्या मदल्या थोड्यांनी सत मानले. तांच्या मदल्या थोड्यांनी सत मानले. ताणें देवाचे उतर परगट केले. पळय मग क्रिस्ताक तांणी परगट केले. पूण तांच्या मदल्या थोड्यांनी सत मानले. सगळ्यांनी सत मानूं ना. थोड्यांनी सत मानले. पळय सत मानतल्याक जिवीत, सत मानतल्याक सुटका, सत मानतल्याक सोडवून, सत मानतल्याक रक्षण बाचावी सकड आसा. थोड्यांनी सत मानले. आनी पावलो आनी सिलास असो सांगात धरलो. तशें जायते देवबिरंदाचे ग्रेक आनी सबार मंथनाच्यो स्त्रियो तांच्या सांगाता मेळ्ळो. हे पळोवन जुदेव मसरान भरले आनी गांवार भोंवतल्या थोड्या चेंडाळांक ताणें एकठांय केले आनी गालाटोकन शहर सगळे उसांबळ केले. पावलाक आनी सिलासाक सोदूंक आनी उपरांत लोकां हुजीर तांकां उबे करूंक ते जेसनाच्या घरा गेले. पळय मोगाचेनो हे पावलो आनी सिलास ते कोणाक परगट करनासले. क्रिस्ताक परगट करनासले. मोगाचेनो देखूनच आज ह्या क्रिस्ताक परगट केल्ल्या वरवीं मोगाचेनो हांवें आनी तुवें आमी क्रिस्ताक जाणा जाल्या. क्रिस्ता विशयान आमकां आतां कळीत आसा. जेजू विशयांत सोम्या विशयान सगळें आमकां कळीत आसा की ना. आमकां कळीत आसा कोण क्रिस्त सोमी कोण म्हूण. आज कळीत जाल्ल्या आमी यस्स पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आमी कितें करूंक आसा. त्यास क्रिस्ताक आमी साक्ष दिवंक आसा. त्यास क्रिस्ताक आमी म्हणटा पाद्र्याप दाळे भावार्थाची साक्ष दिया म्हूण. आमकां क्रिस्ता विशयांत आमी कितलें आयकता. भावार्थ पळय क्रिस्ता भावार्थ कसो उत्पन्न जाता. क्रिस्ताक परगट केल्ल्या निमती मोगाचें खाली क्रिस्ताक परगट केल्ल्या निमती हो भावार्थ उत्पन्न जाता. मोगाचें देखून ह्या क्रिस्ताक परगट करूंक आमी लजेवचें न्हय. मोगाचें धैर्यान आमी ह्या क्रिस्ताक आमी परगट करूंक कशी वरया. ह्या क्रिस्ताक आमी धैर्यान परगट करूंक तो सुसमी जेजू क्रिस्त आमकां कृपा दिवन मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.